Like, subscribe and get notified. The rural villages of Sattari have come to rely on monsoon tourism as a key contributor to their local economy, with waterfalls drawing visitors from across the state. However, this year's incessant rains have kept people away, depriving local businesses of the expected economic boost. The locals claim that the reason for the decline might be the tragic incident wherein several tourists were left stranded at Pali waterfall in Sattari. The incident had occurred in July due to a rise in stream water level. Around 50 people were rescued by Forest Department successfully. कमी जाल्यापर्यंत त्या लोकांक मागीर आमच्या गांवच्या लोकांनी फॉरेस्ट लोकांनी तांकां उदकांतल्यान भायर काडले. आनी म्हाका सांग, तुमकां आतां तुमचो धंदो आहा न्हू, ताचेर कितें परिणाम जालो? असो परिणाम जालो तो लोक हांगा वॉटरफॉलान येवना म्हणटरी मातशें कमीच जालें. वर्सा तुका ते पर्यटक येताले म्हणून कितें तरी मेळटालें? कितें पाणी उदका बॉटल जावं ते चिप्स हे खाणो वचाले ते कमी प्रमाणात. आणि आता तरी लोक येवपाक स्टार्ट जाला का? आता म्हणून त्याचे आदल्या सारखे आदल्या वर्सांनी तसे आता येना, ते कमी आहा. खूपच कमी जाले. खूपच कमी आहा. फाटल्या वर्सा हांगासर खूब असो ट्युरिस्ट येताले, पण ह्या वर्सा ह्या खूब पावसा खातीर ट्युरिस्ट खूपच कमी जाला आनी त्या खातीर म्हाका मातशें लुकसाण जाल्लें आसा. हांव त्याच हितून हे कॉफी मशीन बी घेतलेलें, पण आतां कितें ना अशें. म्हाका आतां खूपच लुकसाण जालें त्या खातीर. म्हाका सांग, गेल्या वर्सा कशें कितें आसलें तुजें? गेल्या वर्सा म्हाजें बरें जाल्लेलें, ट्युरिस्ट तसो बरो आसलो, पण ह्या वर्सा खूपच कमी आला. आतां ह्या 2 दिसांक पावस गेल्लो, 2 दिसांक बी कशें तशें लोक येता म्हणजे ह्या दिसांनी कमी जाला पावस, तशें येता कोण आतां सद्या? ना म्हटल्यार आतां तितलो ना. मोस्टली आमच्या हांगा जुलय ऑगस्ट सप्टेंबरान म्हटल्यार खूपच कमी आसतलो. एक म्हयनो सामकोच बरे पर्यटक येता. हय, जुलयान म्हणटा तो खूपच आमच्या हांगा गर्दी आसता. Watch on Herald TV.